थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. सारका तुका जेजू आयच्या दिसा पासत वेळा खातीर तुका आर्गायता. तुवें आमकां परतून एकदां सयेक दिलेल्या पासत आनी ह्या भाव भयणा पासत ताका लागून तुका आमी आर्गायता. आयजतून कितें तरी बरें तरी शिकयलें आमकां आनी तें आमकां गांठीक मारूंकूय तुवें दिलें म्हणून तुका आमी आर्गायता जेजू. आनीकूय तूं आनीक आमकां कितें तरी बरें बरें शिकयताय. आमच्या तोंडान न्हू पण तूं पवित्र आत्मो तूंच आमच्या तोंडांसून उलयता आनी आमकां शिकयताय. कितें अंडरस्टँड येना तें आमकां सगळें तूं शिकयताय म्हणून तुका आमी आर्गायता. हें मागणें आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केलां. आमेन आमेन. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. आमी शिकलेलीं न्हू कशी आमकां मोगा वरवीं प्रिती मोग ना जाल्यार आमच्या कांयच करूंक जायना न्हू. प्रिती मोग आमकां पयलीं जाय न्हू. आयज आमचें पळोवया. आयज आमच्या तोंडांसून आमकां देव कितें सांगता तो पळोवया आमी. आयज डेटोनॉमी 30:19 पळोवया आमी. आमकां देव कितें सांगता, कितें वेंचून काडा आमकां तें आमकां देव सांगता. डेटोनॉमी 2 सुमूत 30:19 पळोवया. आमकां देव कित्याक सांगता हें आमकां कितें वेचून बरें तें देव सांगता आमकां वेचून काडल्या. कित्याक देवाक खबर आहा आमकां कितें बरें आनी कितें वायट तें आमच्या देवाकूच खबर आहा. आनी कोणाक खबर आहा? ताका लागून देव आमकां सुद्दां पळय कितलो आमचो मोग करता. देव आमकां सांगता सगळें तुज्या फुड्यान दवरलेलें आसा पूण तुका कितें वेचून काड तें आमकां देव खूब सांगता. ताका लागून आमी कितें वेचून काडूंक जाय तें आमचें दवरलेलें आसा. पळया 30:19 2 सुमूत. आयज स्वर्गार आनी संवसारान तुमच्या विरुद्ध गोवाय दिवंक हांव उलो करता. जिवीत व मरण, आशिर्वाद व श्राप तुमचे मुखार हांव घालता. तो जिवीत वेचून काडात अशें तुमी आनी तुमची संसद. कितें सांगता देव आमकां खूब सांगता पळय. आमच्या मुखार सगळें दवरलेलें आसा. जिवीत मरण श्राप दवरलेलें आसा. देव खूब सांगता आमकां जिवीत वेचून काडा म्हणटा. जिवीत कित्याक सांगता तो आमकां वेचून काडा म्हणून? त्या जिवीत म्हणजे जेजू. जेजू न्हू जॉन 14:6 म्हणटा न्हू. जेजू म्हणटा हांवूच वाट सोत आनी जिवीत. कोण? जेजू. वाट सोत आनी जिवीत. जिवीत म्हणटा कोण? जेजू. ताका लागून आमी कोणाक वेचून काडूंक जाय? जेजू. जिवीत म्हणजे जेजू. जिवो जेजूक आमी जेजू खूब सांगता. तूं नाल्यार कोणी सांगतलो आसलो न्हू तूं हें वायट करता मरे तूं वायट वेचून काड. पूण देव आमकां तोय सांगना. देव सांगता तूं तुजे कडेन सगळें दवरलेलें आहा. शिराप आनी श्राप सगळें दवरलेलें आसा पूण तूं कितें वेचून काड? जिवीत. जेजूक वेचून काड. जेजूक वेचून काडल्यार सगळें मेवलें न्हू आमकां. जेजूक तर आमी वेचून काडलो जाल्यार सगळें मेवलें न्हू. एक एग्जाम्पल आसलें. एक राजा म्हणटालो की एक राजाचें सिंहासन आसलें न्हू. तो राजा म्हणटालो तुमी जर कितें हात लायल्यार न्हू तें तुमचें जातलें. हें सांगतालो राजा एक. सगळीं लोक येयलो कोणी टेबलाक टेबल तेजे जाल्यार आरमारीक हात लायलो सगळें आतां तें तेंचें जालें. एकटी चेडूं येयलें आनी राजाच्या चेड्याकूच हात लायलो. कितें जालें? सगळें ताकाच मेवलें न्हू. तर हें आमी कोणाक हात लावंक जावो? मागीर जेजूचें सगळें आमचें जालें न्हू. ताका लागून देव आमकां सांगता खूब
तुमी कांयच चूज करूं नाका म्हणटा, फकत आपणाक चूज करा म्हणटा. आपणेची सगळीं आसा, जिवीत आहा, लायफ आहा, सगळें आपले कडेन आहा म्हणटा. वाट आहा म्हणटा. जेजू कडेन वचपाची वाट कितें? जेजूक तर आमी वेचून काडलो जाल्यार आमकां वाट दाखयतलो न्हू जेजू कडेन वचपाची. सोत म्हणजे कितें? देवाचें उतर. आनी जिवीत म्हणजे जेजू. तो आमकां सांगता तुमी जेजूक वेचून काडा. खूद देव सांगता. आमचेर घातलेलें आहा सगळें, दवरलेलें आसा. आमकां कांयच भिवपाची गरज ना. तशेंच आनिकूय आमकां हेतुरूय सांगता. जेनेसीस 12:3 सांगता. अब्रामाक सांगतालो न्हू देव, कितें तो आमकांय सांगता. पळोवया तें कोटेशन घेवन. जेनेसीस 12:3 पळोवया. तुमचेर आशिर्वाद घालतात त्याचेर हांव आशिर्वाद घालतलो, आनी तुजे शिराप घालता त्यांचेरूय हांव शिराप घालतलो. पृथ्वीचेर सगळीं कुळां तुजें नांव घेवन आपणाचेर आशिर्वाद मागतली. पळय, आमी कोणाचेर शिराप घालता तेचेर शिराप पडटलो. आमी कोणाचेर बरें घालतात जाल्यार तेंचेर बरें येतलें. आशिर्वाद घालता जाल्यार तेंचेरूय आशिर्वाद येतलो. पूण तो कितें सांगता? तुजे सगल्यांचेर आशिर्वाद पडटलो म्हणटा. पळयलाय, आमी कितें वेचून काडूंक जाय? देवाचें जिवीत काडलें जाल्यार आमकां कोणाचेर आशिर्वाद घालूंक मेळटलोच न्हू. अब्रामाक सांगलो तो आमकां आशिर्वाद आहा न्हू सगल्यांचेर दिवपाक. अब्रामाक ब्लेसांवान बरो तो आमचेर ना आसा न्हू. ताका लागून आमी कितें उलयता तें आमचेर दवरलेलें आसा. आमी कितें मागता, आमी तर दुसऱ्यांक श्राप घालता, तो श्राप आमचेर येवचो ना? येतलो न्हू. कहो येतलो? आमी उलयला. आमी कितें म्हणटा? ताका श्राप घातलो हांवें, ना, तो श्राप आमचेरूय येतलो परतो. ज्या मापान तूं दिताय त्याच मापान तुका मेळटलें. लूक 6:38 पळोवया आमी कितें म्हणटा तें. लूक 6:38 कितें म्हणटा आमकां? दियात आनी तुमकां देव दितलो. बऱ्या चिक्कार मापान दामून चेपोवन आलोवन वतासर सुयेन भरलेलें देव तुमचे ओटयेन घालतलो. कितें सांगता आमकां? देव. आतां पळय, तुमी तर तांकां शिराप दिला लोकांक, तो शिराप तुका येतलो. कहो येतलो? दामून चेपून हालोवन वतासर. म्हणजे ताका तुवें एकदां दिलेलो, तुका तो कितलो येतलो? दामून चेपून. दियात म्हणटा तो. म्हणजे दियात म्हणजे कितें? तुका कितें दी म्हणटा तो, तूं तो ताका मोग दिवशी, तुका डबल टिबल मोग मेळटलो. तुमकां सांगला न्हू, हांवें फॅमिलीन मोग दिलो, म्हाका मोगूच मेळ्ळो. तसो तुमी तर मोग दिवशार फॅमिलीन तुमकां सगल्या कडसून मोगूच मेळटलो. पयशाच्या वाटेन तुमी म्हणटा, आतां 10 वांटो आमी दिता न्हू, 10 वांटो आमकां ओल्ड करारान सांगलेलो. जे आमकां न्यू करारान कितें सांगता? चिरफुली, म्हणजे आमकां जास्त दिवपाक 10 वांटोच न्हू, त्या पूण अदीक दिवंक जाय आमी न्यू करारान. तुमी तर पयशे तर दिवशा, तुमी कितें म्हणटाले? आमी ते पयशे दिले कोणाक, ते आमी दिता आमकां परत मेळटले म्हणून न्हू. पूण आमी कोणाक आदार केलो, 10 वांटो दिलो कोणाकूच जाल्यार आमी तेची आशा धरूंक कळना आमकां परत मेळटलो म्हणून. आमकां देव तेचे रिणान रावना. देव आमकां केन्ना तरी त्या पयशांनी तुका डबल टिबल दिता. पयशेच न्हू, मोग पासून दिता तुका. तूं तर कोणाकूय तुजें मोग दिलाय, तुका डबल टिबल मोग मेळटा. अशें आमच्या हितूर आहा. हे बायबलान देवाच्या राज्यान अशें आहा. तूं कितें दिताय तें तुका डबल टिबल चिक्कून दामून चेपून हालोवन वतासर मनीस तुजे ओटयेन घालतले म्हणटा. म्हणजे देव कितें सांगता? तूं चिंतू नाका, तुजे जिवितान मनीस येतले आनी ते तुका दितले. तूं म्हणटलें म्हाका केन्नाच हें मेळोंक ना, म्हाका केन्नाच कोणी मोग दिवंक ना, पूण तुज्या मनान तुज्या जिवितान मनीस येवन तुका घालतले म्हणटा ओटयेन तुजे. तूं तेन्ना ताका मोग दिताय, पयशे दिताय, कितें दिता तेन्ना तूं तेज्या रिणान, देव आमच्या रिणान रावना. देव आमकां दिता. आमी थोडी कितें करता? देवाचो वांटो सेपरेट काडटा आनी मागीर कितें करता? देवाचो वांटो काडटा आनी आमचे गरजेक जालो न्हू तो वांटो आमी मोडटा.
तो हो मोडूंक कळना. देवाचो वांटो आमी सेपरेटूच धरूंक जायो देवाक दिला तो. कित्याक तो आमी 10% देवाक दिलेलो आसा. देवाचो वांटो तुमकां गरीब मेळटा, कोण कितें जाता तांकां आमी दिवंक जाय. ते कोणाक आदाराक ना तांकां रेशन दिवंक जाय. थंय आमी थंयच करता. कोणाक रेशन ना तांकां आमी रेशन दिता. वयता आमी घरांनी कोणागेर रेशन ना तांकां आमी रेशन दिता. कित्याक आमकां खबर आहा न्हू देवान आमकां दिलेलें आसा. आमी एक टायम आसली पयलीं आमी एकवार जावच्या पयलीं आमची आई आमचो डॅडी सोरो पियेतालो. आमचे कडेन एक टायम नासले. आमी लोकांनी कपडे दिलेले पासून घातलेले आसा. आमी वळपान उरिना. कित्याक ताका लागून आमकां दिसता आतां आमकां कितलेच कपडे मेळटा. कितले देवाच्या राज्यान येयलेल्या कितले कितें कितें खावंक मेळटा. बरे बरे कपडे घालूंक मेळटा. आमी चिंत्ता आसले आमी लोकांचे कपडे घालतालीं. युनिफॉर्म सुद्दां पिंजले जाल्यार शिंवोन घालतालीं. म्हणल्यार इतली परिस्थिती आसली आमची. कित्याक आमी तशी आतां आमकां देवान कितें केलां जायतें आमकां देण्यांनी भरलां. म्हणून आमकां दिसता दुसऱ्यांकूय दीस कशें लागून आमी दुसऱ्यांक दिता. आतां आनी म्हणटा मनीस तुजे पळय फुडें म्हणटा कितें तो दियात आनी तुमकां देव दितलो. बऱ्या चिक्कार मापान दामून चेपून हालोवन आनी वतासो सुयेन भरलेले देव तुजे ओटयेन घालतलो. आनी कितें जे मापान तुवें दुसऱ्यांक दिलां त्याच मापान देव तुमकां दितलो. कितें म्हणटा आतां ज्या मापान तुवें दिलां तुवें ताका शिराप दिलाय त्याच मापान तुका शिराप मेळटले. ज्या मापान तुवें ताका मनशाक आशिर्वादान भरलाय तोच आशिर्वाद तुका डबल मेळटलो. आमी मागीर म्हणटा न्हू तें बरें आसा आमी बरीं ना. कित्याक आमच्या तोंडांसून आमी उसारला. आमकां कितें जाय तें आमी उलोवंक जाय. देवान आमकां जिवीत दिलां न्हू आमी जिविताची उतरां उलोवंक जाय. जेजून कितें म्हटलें आमकां उजवाड जा म्हटलें. तेणी कितें म्हटलें तें जेनसीस 1:2 कितें म्हटलें जेजून काळोख आहा तें उजवाड जा म्हटलें. कितें म्हटलें उजवाड जा म्हटलें. काळोखाक पळोवंक ना न्हू. आमी कितें करता आमकां कितें दिसता तें आमी उलयता. आमकां दिसता तें उलयता म्हणून आमकां कितें जाता आमकां मेळना. देवाकूय आसली समस्या. देवाक नासली. देवाक आसली पळय थंय सगळे पवित्र आत्मो थंय भोवड्यो मारतालो. सगळ्याक भोवड्यो मारतालो पूण थंय काळोख दिसतालो देवाक. कांयच नासलें थंय आकार नासली पृथ्वी आसली. देवाक दिसतालें पूण देवान कितें केलें काळोख आहा उजवाड जा म्हटलें. तेणी आपणाक जाय तें उलयलें देवान. तशें आमकां जण एकल्याक तुमकां कितें गरजो आहा कितें जाय तें आमी तोंडान उलोवंक जाय. आमी उलयना आमी दुसऱ्यांक सांगता माग म्हाज्या पासत म्हाका मागण्यांत दवर जातलें. आमी कितलें तुजे कडेन मागतलीं. उगडास तुका मागतलीं न्हू. उगडास केन्ना येता तेन्ना मागतलीं. जाल्यार आमी सदींच मागतलीं तुमचे कडेन तुमचे पासत आमकां याद उरतली. ताका लागून आंगूर कितें तुमी शिकोवंक जाय. शिकोवन गेल्यार तुमकांच बरें न्हू. तुमच्यान केन्ना उठोवन रातचें उठोवन केन्नाय तुमच्यान उठोवन मागणें करूं येता. हें उतर आपणाक ते तरेन दिलेलें हें म्हणा तुमी तें म्हटल्यार जाता. ताका लागून आमी हें उतर म्हणून सुटका मेळ्ळ्या तशें तुमकांय सुटका मेळटली. कशी आमी जेन्ना दिता आनी हें करता. आनी आमी देवाचो वांटो जेन्ना चोरता तेन्ना देव आमकां कितें म्हणटा तें पळोवया. मलाकी 3:8 आसतलें. मलाकी 8 आमी देवाचो वांटो आमी तेन्ना चोरता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. कितें म्हणटा मनशाक देवाक फटोवंक जायत तरी पूण तुमी म्हाका फटोवंक सोदतात. कोण आतां आमी देवाचो वांटो आमी देवाक दिना. मागीर आमी कितें म्हणटा म्हाजे पयशे गेले. जेन्ना आमी देवाचो वांटो देवाक दिना तेन्ना कितें जाता आमचे डॉक्टरांक पयशे वयता नाल्यार कोण तरी आमचे चोरून व्हरता. अशें आमच्या जिवितांत मागीर आमी कितें म्हणटा आमची मिस्टेक आमी करिना. आमी कितें करता हेचेर तेचेर ब्लेम घालता. आमी तुका लागून हें जालें तुका लागून म्हाजे पयशे गेले तुका लागून हें जालें तें जालें. आमी तशीं लोकांचेर डिपेंड करता. आमी देवाचो वांटो जेन्ना देवाक दिता तेन्ना आमी देव स्पश्ट म्हणटा पळय तुमी मनशां म्हाका फटयतात म्हणटा. फटयना आमी फटयता न्हू. देवाचो वांटो आमी दिता देवाचो वांटो दिना आमी. सगळ्याचो आहा देवाचो वांटो.
तो शिता आमी तांदळाचो म्हणटा हेचो सगळ्यांचो आमकां वांटो आहा दिवपाक देवाक. देवाचो वांटो कोणाक तरी दिवपाक आमकां हें जाता. मनशाक देवाक फटोवंक जाय, तरी पूण तुमी म्हाका फटोवंक सोदतात, पूण तुमी विचारता तुका तुका आमी कसो म्हणून फटयता तर? दावो वांटो आनी 2 फारी करी नासतना पळय देव विचारता पळय आमकां. आमी देवाक परत विचारता तुका आमी कसो म्हणून फटयता काय म्हण विचारता. आमी देवाक फटोवंक जाता हरशीं? देवाक सगळें लिपयलें ना न्हू. आमकां आमचेर आहा न्हू सगळें. आमीच सगळीं करता. देवाचो वांटो चोरता आमी. देवाक आमी वांटो दिना. देवाचो वांटो जेन्ना आमी देवाचो वांटो दिता तेन्ना आमच्या जिवितान आमी तुका सांगता जेन्ना आमी आंकवार आसलीं न्हू आमच्या आवयगेर आसलीं तेन्ना आमचे रूम्स आसले न्हू. आमी कितें करतालीं कितले पयशे काडटालीं म्हणजे अदमासान काडटालीं आमी. आमकां खबर नासली देवाच्या उतराची म्हटल्यार आमी काडटालीं थोडे, पूण कितें जातालें आमी केन्ना केन्ना काडीच नासलीं. तेन्ना कितें जातालें रूमवाले येताले न्हू आनी अर्द्याकूच सोडून वयताले. अर्देच रुमाचे आमी म्हणटालीं हें कशें जाता सगल्यांचे रूम फूल आहा आनी आमचेच कित्याक हे अर्देच रुमाचे सांडटा आनी वयता रावत ना सारके रुमान. मागीर न्हू आमी कितें केलें आमकां याद येयली आमी सारके टायल्स काडिनासलीं देवाच्या उतरान सारके काडिनासले आमी. जेन्ना आमी टायल्स काडूंक लागलीं देवाचो वांटो जेन्ना आमी सेपरेट दवरूंक लागलीं तेन्ना आमकां कळ्ळें आमच्या रुमान येवन वचच ना. धांवडल्यार पासून वचना तांकां फोर्सफुली काडचें पडटालें. कितलीं वर्सां जालीं म्हणटकूच तांकां आमी काडचें पडटालें. अशें करून इतलें करून ताका लागून आमकां सारकें लक्षां ना देवाचो वांटो जेन्ना देवाक काडून दवरता ताका आमी हात लावपाचो ना. आमी यूज करपाचो ना आमचे हेका. तो कोणाक गरीबांक कोणाक पास्टरांक कोणाक हेल्प ना तांकां काडून दिवपाचे तुमी ते पयशे. ते आमकां कळोन येयले जेन्ना आमी ते यूज करताली पळय ते पयशे आनी मागीर आमी सारके काडूंक लागलीं. तो हें तुमकां सांगता देवाचो वांटो आमी काडिना जाल्यार देव कितें म्हणटा तुमी म्हाका फटयता न्हू आमी सगळीं. देवाक कोणी फटोवंक जाता? देवाक लिपलेलें आहा सगळें. देवाक सगळें उंगले आनी विकतें न्हू. Hebrews 13 ते म्हणटा न्हू 4:13 म्हणटा सगळे विंगडे आनी उक्ते आमकां. मागीर अशें तें पळय हांगर म्हणटा दावो वांटो फारीक करिना तर दावो वांटो आनी 2 फारीक करिनासतना म्हणजे देवाक आमी कशी दावो वांटो आनी 2 फारीक करिनासतना आमी फटयता. तुमी आख्खी परजा म्हाका फटोवंक सोदता म्हणून तुमचे शिराप. पळय आमी तो देवाचो वांटो तो देवाक दिनात जाल्यार आमचें कितें शिराप. स्पश्ट बरयला न्हू शिराप. ताका लागून आमी देवाचो वांटो देवाक दिवंक जाय. आमी देवाचो वांटो देवाक दिनात जाल्यार आमकां शिराप जाल्यार आमी आतां सगळीं शितूर रावंक जाय. आमी म्हणटलीं कामाक वचना कोण आमकां दिना तितलें काडून दवरूंक जाय. आमी म्हणटलीं आमकां घराकूच पावना आमच्या हेका. तूं एकदां तुज्या जिवितान काडून पळय. तूं कितें म्हणटलो हांव आजुनूय लोनानूच आसा. लोन काडपाचें आहा देवाच्या राज्यान आमकां. देवाच्या राज्यान आमकां लोन काडपाचें ना. आमकां जेजून सगळे रिणां मेकळे केलेले आसा. ताका लागून आमी लोन बीन तें घेवपाचें ना. कोण घेता जाल्यार तांकां सांगपाचें लोन घेवप देवाच्या राज्यान ना. देव आमच्या सगळ्या गरजांनी पावता. देवाक उलो मारूंक जाय जेजू म्हाज्या सगळ्या गरजांनी तूं पावताय. आमच्या गरजांनी पावता ते तुमच्याय गरजांनी देव पावतलो. ते मागीर सांगता फुडें तुमी आख्खी परजा म्हाका फटोवंक सोदतात म्हणून तुमचे शिराप. म्हज्या घरांत अर्व आसच्या खातीर सगळो दावो वांटो कुडीन राक्षीत घालात. कितें म्हणटा तुमी दावो वांटो काडा तुमच्या शेताचो भाटाचो आनी एका कुशीन दवरून पळया म्हणटा. कुशीन काडून पळया म्हणटा. कुशीन घालात म्हणटा. मागीर म्हजी परिक्षा करून घेयात म्हणटा सर्वशक्तिवन सर्वेश्वर. हांव तुमचे खातीर सर्गीच्यो मानसुग्यो उगडून सुभाम आशिर्वाद तुमचेर ओतयना जाल्यार पळया. कितें म्हणटा तुमी आमची म्हणटा म्हाजी परिक्षा करून घेया म्हणटा. तुमी एकदां दावो वांटो काडून कुशीन दवरून पळया म्हणटा. पळया म्हणटा तुमच्या दानाचो कित्याचो वांटो काडून तुमी पळया म्हणटा कुशीक काडून.
तुमचे सर्गीचो सुभाम आशिर्वाद ओतीना जाल्यार पळयात म्हणटा. आमकां तो सुभाम आशिर्वाद जाय देवाचो जाल्यार आमी टेस्ट करून पळोवंक जाय. एक भाव आसलो न्हू, तेज्या शेतान न्हू 2 जाण आसले शेतकार. ते एकाच्या शेतान खंय कोणसां ती बोणां आसतना ती तो धावो वाटो सद्दी चर्चीन व्हरोन दितालो खंय. आनी एक भाव दिनासलो आनी हेची न्हू बोणां फुलोकूच ना. हो चर्चीन गेलो, हांव धावो वांटो बीन दितालो म्हूण लागलो आनी म्हाजें अशें कितें जालें. आनी जेन्ना तेणी मागणें केलें तेन्ना तेजी पटा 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 करून बोणां फुल्लीं. तेजी फुलोकूच ना. कित्याक तो टायम टू टायम धावो वांटो दितालो. थंय आमच्याय जिवितांत आमी धावो वांटो दिवन म्हणटा देव तुमी म्हाजी परिक्षा करून घेया म्हणटा. धावो वांटो दिया आपणाक आनी पळोवया म्हणटा तुमी. तुमचे जर आपूण सुभाम आशिर्वाद तुमचेर वतयना जाल्यार तुमकां डबल टिबल दिना जाल्यार पळयात म्हणटा. जाता? देवा कडेन जाता न्हू? आमच्या जिवितांत अशेंच जाता. आमी दिता कोणाक आमकां डबल टिबल येत रावता. कशें? दी आनी तुका परत मेळटलें. हो फॉर्म्युला आमी कोणा कडसून शिकल्या? ब्रादरी कडसून. ब्रादर कितें म्हणटा? दिता आपूण म्हणटा. आपूण हेतूच दिना म्हणटा. आपूण दिता, आपूण जाणा म्हणटा आपणाक कितलें येतलें तें. तो सांगता न्हू, एग्जाम्पल दिता न्हू तो. 10 - 7 कितले जातले म्हणटा तो. कितले? 10 - 7 कितले? 3. तुमी 3 म्हणटा. हे संवसाराचे नदरेन 3. आमकां देवाचे नदरेन कितें 700, 7,000, 70,000 देवाच्या राज्यान. तूं 3 म्हणटाय, तूं स्कुलान शिकला तें आमकां दाखयलां तें. देवाच्या राज्यान आमकां तशें शिकयलां. म्हणजे तूं दिताय तितलें तुका वाडटा, तुका मेळटा. तो देव आपल्या रिणान रावना. तो सांगता तुका तूं दी आनी म्हाजी परिक्षा करून घे आनी तुका आपूण सुभाम आशिर्वाद दितलो म्हणटा. ओतून मनीस तुजे वटेन. तुमचे खातीर हांव तोळात तुमचे जमनींतल्या उत्पन्नाचो नाश करूंक दिवचो ना. पळय आनी कितें म्हणटा? तुमी कितें तुमचे जमनीर उत्पन्नाचो म्हणटा तुमी कितें उत्पन्न करता तेचो पासून आपूण नाश करूंक दिवचो ना म्हणटा. आतां हे पावस येयलो कितें येयलो जाल्यार नाश जाता न्हू, तो आपूण करूंक दिवचो ना म्हणटा. आनी तुमच्या मळ्यांनी दाखाच्यो फळां पिकाच्यो वेली आदी इबाड जावंक हांव दिवचो ना म्हणटा सर्वशक्तिवन सर्वेश्वर. कितें सांगता? तुमी कितें तुमच्या दाखान मळ्यान घालतल्यान पीक घालतल्या शेतान आनी तुमी धावो वांटो दितल्यान तेचो तुमचो नाश जावचो ना म्हणटा. तुमकां सुभामपणी तुमी म्हणटले ह्या वर्सा आपणा इतलें पीक केन्ना जावंकूच ना. खूब पीक जालें. कित्याक तुमी धावो वांटो देवाक दिला आनी दिवन तुमी परिक्षा करून घेतलेली आसा. ताका लागून आमकां कितें जाय? आमकां फकत घेवंक जाय न्हू, दिवपाक नाका न्हू. सगळीं म्हणटा दिया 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 घ्या घ्या म्हणटा आमी. ना न्हू, आमकां दिया दिया जाय न्हू. सगळीं म्हणटा तूं म्हाका दिताय, दी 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 आनीक दी आनीक दी. पूण आमकां तितलो वांटो दिवपाक जाता? आमकां मातशें दूख लागता न्हू. आवय म्हाका मागीर कमी जातलें, म्हज्या भुरग्यांक जेवण मेळचें ना, कमी जातलें. आमी दिता उणें करून देवाचेर विस्वास धरून देव आमकां दितलो म्हणून. आतां ह्या फुडें आमी दिवन पळोवंक जाय. देव सांगता तुमी दियात आनी म्हाजी परिक्षा करून घेया म्हणटा. म्हणजे तुमकां आपूण दितलो काय ना तें तुमी पळोवया. तुमच्या आतां तुमी कितें म्हणटले? आपणा आपूण रिणान आहा, आपले रीण सगळे मेकळे जाले ऑलरेडी, पूण तुका दिसना. आमचे कडेन एक भाव आसलो ताका कितले 10 लाख काय 12 लाख कितें लोन आसले. ताका ब्रादरीन कितें सांगते? तूं रिणा मेकळो जालो, ते हुस्त्या खातीर मागण्यान आसा न्हू. तूं रिणा मेकळो जालो. तो म्हणटा आपलें रीण आपणाक दिसता आनी हो कितें उलयता रिणा मेकळो जा म्हणटा. जातलें? संवसाराचे नदरेन जातलें हें? देवाचे नदरेन जाता न्हू. ताका सांगलें तूं रिणा मेकळो जाला ऑलरेडी. तूं पळय दिसानासलेली वस्त भावात म्हणजे कितें दिसानासलेली वस्त आसासी म्हणून सांग न्हूल्या न्हू. तुका ताका भावात धर सांगलो म्हाजी रिणा मेकळी जाल्या. ताका म्हणूंक लायलें रिणा मेकळें जाल्या. तेणी मुटलें, ताका एक बरो क्लायंट मेळ्ळो आनी तेजें रीण फारीक जालें. पळय देव आपले रिणांत रावना. रीण तूं म्हणटाय तें तुका दिता आनी तो लोकांकूय सेव कर हें दिवंक दितालो पयलीं पयशे बीन. पळय रिणा आमकां दिसना, पूण आमी म्हणूंक जाय जेजून म्हाका रिणा मेकळो केला आनीक सॉरी जेजू आनीक आपूण रीण काडचो ना.
आमकां रीण काडप हें आमचें सिराप। आमकां जेजून आमकां सांगलां, पयलीं स्टार्टिंगूच सांगलां न्हू, जेजून मनशाक पयलीं रचलेलो जाल्यार तुज्यो गरजो फारीक जातल्यो आसल्यो। हय, मनशाक पयलीं जेनसीस 1 मनशाक पयलीं रचलेलो जाल्यार उत्पत्तीन 1 मनशाक पयलीं गरजो फारीक जातल्यो आसल्यो मनशाच्यो ना न्हू। देवाक सुद्दां खबर आहा मनशां कशीं आमी कशीं ती आशेची ती खबर आहा। परत देवा कडेन धांवतली आसली न्हू आमी। ताका लागून देवाक खबर आहा, देवान पयलींच रचला, सगळ्यो वस्तू केल्या आनी निमाणो मनशाक रचला। आतां मनशाक चान्स ना न्हू देवा कडेन धांवच्याक, देवा म्हाका हें दी रे, उदक दी, देवा म्हाका खांक दी, हें दी म्हणपाक चान्सूच ना। कित्याक देवान सगळे बागेन ताका रचला आनी मागीर उदक सगळें रचून मागीर देवान मनशाक रचला। आनी तशें आमकां जर केल्लें, आमकां पयलीं रचल्यार कांय नासलें आमी धांवतलीं आसलीं देवा कडेन न्हू। देवा म्हाका हें जाय, देवा म्हाका तें जाय म्हणटलीं आसलीं न्हू। आमी देवाक शीण करतलीं आसलीं, देवा म्हाका तुवें ह्या संवसारांत घातलाय पूण म्हाका कांयच ना मरे, जेवण ना, खाण ना, कांयच ना मरे म्हणटलीं आसलीं न्हू। ताका लागून देवूय आमकां सांगता, देवान पयलीं सगळें रचलां आनी मागीर मनशाक, देवाक खबर आसली आमी मनशां कसलीं तीं। ताका लागून तो सांगता 10 वांटो दिवन तुमी पळया म्हाजी परिक्षा करून। तशें देवान आमकां हें करूंक ना आमकां। देवान सांगलां तूं पळय कितें मागताय तें तुका मेवलें म्हणून सोत म्हणटा तो। आमी दिता आनी मागता आनी सोत मानता, आमी आशा धरून दिता न्हू, आशा धरून आमचें कांय जावपाचें ना। हांव आतां दुसऱ्याक दिता न्हू, म्हाका तो परतो दितलो म्हणून दामून चमून, ना, आमी आशा धरून दिवंक कळना। हें हांव देवाच्या राज्यान सो केलां, ताका आशिर्वादांत घालून दी, आशिर्वाद तुज्या फॅमिलीक पडो न्ही हें करून थंय आमी म्हणूंक जाय, तेन्ना आमच्या जिवितांत आशिर्वाद येता। तशेंच न्हू एक भाव आसलो पुण्याचो, तेणी कोंबडी हाडलेली खंय, कोंबडी हाडली न्हू, कोंबडी केन्ना एकूच ताती दिता न्हू सा, तेजी कोंबडी न्हू तो देवाच्या उतरान आसलो, तेजी कोंबडी न्हू दिसाक 2 तांते दिताली, सकाळीं एक सांजचें एक। म्हणून तेणी कितें केलें, ही कोंबडी अशी करता म्हणून आनी एक कोंबडी हाडली, ती खंय तशीच करूंक लागली, खंय सकाळचें एक सांजचें एक। देवाच्या राज्यान दितना कितें जाता, डब्बल जाता। आनी तेंगेर पयलीं कांय नासलें खंय, पीठ बीन मातशें कमी आसलें, पूण तो पास्टर तेंगेर जेवणाक येता म्हणून सांगलें। तेणी खंय त्या पिठाच्यो चपाती केल्यो आनी त्या पास्टराक जेवणाक हाडलो आनी तेणी मागणें केलें आनी गेलो। तेंचे ती खंय राती कडेन न्हिदोंक गेली, न्हिदोंक वच जाल्यार तेंचें खंय पीठ खंय सुयेन भरलां, खंय सारकें वयर येयलां पळय, पीठ कमी आसलें पूण देवान कितें केलें, सुयेन भरलें आनी तेल खंय तेंचें कमीच जायना जालें। देवाच्या राज्यान दिता तेन्ना तुजें चडटा, देवान कमी जायना। आमकां कितें दिसता, आमी दिल्यार आमकां कमी जातलें, ना, आमचें वाडटा चडटा। तेन्ना देवाच्या राज्यान आमी दिता पळय तेन्ना आमकां कळना, पूण आमी देवाचेर विस्वास दवरूंक जाय, आमकां सांगता तें आमी करूंक जाय। आमी दिना जाल्यार कितें जाता, शिराप न्हू, शिराप जाय आमकां, आमकां आशिर्वाद जाय न्हू। आमकां आशिर्वाद कसलो जाय, दामून चेपून भरलेलो। तो आशिर्वाद आमकां कसो येतलो, सगळें दिलेलें आसा न्हू आमकां, जेनेसीस 1:28 बरयल्लें आहा पळय, आमकां सगळें दिलां। वाचया आमी आशिर्वाद आमकां कसो येता तो। उत्पत्ती 1:28 पळय, आशिर्वाद तर आमकां जावो, आमी आशिर्वादीक म्हणटा न्हू सगळीं जाणां, तेन्ना आमकां आशिर्वाद कसो येतलो पळया। आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, चडात आनी वाडात, प्रितीम भरात आनी ताका तुमच्या हाता खाला दवरात। पळय आमकां कितें सांगता, चडात आनी वाडात म्हणटा। तांकां सांगलां म्हणटकूच आमकांय सांगता न्हू देव, आशिर्वाद म्हणजे कितें तें सांगता तुमकां। आशिर्वाद आमी म्हणटा न्हू सदींच, सकाळची कशी आहा तुमी म्हटल्यार आमी आशिर्वादीत आहा, ब्लेस आहा म्हटल्यार हो आशिर्वाद सगळो आमकां येता। मागीर आमकां तर हो आशिर्वाद जावो जाल्यार आमी बरीं आसा म्हणटल्यार, बरीं आसा म्हणटल्यार सकाळची कोणी विचारल्यार आशिर्वादीत आहा म्हणपाचें, ब्लेस आहा आमी म्हणटा तेन्ना आमकां हो सगळो आशिर्वाद येता पळय। आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हटलें, चडात आनी वाडात, प्रितीम भरात आनी ताका तुमच्या हाता खाला दवरात। समुद्रांतल्या मासळ्याचेर, अंतराळल्या सुकण्याचेर आनी प्रिथिवीचेर जियेताल्या मनजातीचेर तुमचें धनीपण चलया।
हो सगळो आशिर्वाद आमकां जाय जाल्यार आमी ताका आदावांक दिल्लो आशिर्वाद तो आमकांय दिला सगल्यांचें दोनीपण चलोवच्याक. आमी कोणाचें दोनीपण चलयता? मनशाचेर न्हू, घरांतल्या मनशाचेर, घोवाचेर, सगल्यांचेर चलयता न्हू. घोव आमकां कित्याक दिला? घोवाचेर आमी दोनीपण चलोवंक कोळना. कित्याक घोवाक बायलांनी सोदीत घोवाक खालती जावंक जायी. एफिसियन 5:21 कितें आसा तें कित्याक म्हणटा चवदीस बायलांनी घोवांनी आपल्या बायलेक खालती रावंक जाय. कित्याक सांगता? आदाव जेन्ना आदावांक रचली तेन्ना एवेकूय तिचे बोर काडून तिका रचलेली न्हू. ताका लागून बायलां सोदीच घोवाच्या खालती आसूंक जाय. सोदीत सांगता तो देव. एफिसियन 1:5:21 कितें तरी आहा तें म्हणजे सोदीच खालती रावंक जाय बायलांनी. आनी ह्या आमकां आशिर्वाद तर आमकां जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? सगळो आमकां हो आशिर्वाद आमकां मेळटलो. पृथ्वीचे वयलो सगळो आशिर्वाद जाय जाल्यार आमकां देवान आमकां कितें सांगलां? चडात आनी वाडात सांगलां न्हू. म्हणजे कित्याक आमकां चडात वाडात सांगलां? ह्यो आशिर्वाद कोणाक मेळटा? घोव बायलां आसा तांकां मेळटा तो. कित्याक तांकां देवान सांगलां तुमी चडात आनी वाडात, आख्खी पृथ्वी भरात म्हूण सांगलां. म्हणजे कोण ना न्हू. पृथ्वीर पयलीं कोण आसली? दोगात आसली न्हू. बायलेक आनी घोवाक रचलेलो देवान. आनी कितें रचलेलें सगळें ना न्हू. देवान बायलेक आनी घोवाक रचलेलो. आनी आतां आमी कितें कितें म्हणटा न्हू ह्या संवसारान सगळें देवान कित्याक केलां? ह्या संवसारान सगळें आमकां बरें तेंच केलां. दीस केला, रात केल्या आमकां देवानूच केल्या न्हू. आमी कितें म्हणटा? आनिकूय आसा आमकां अमाश्यो आमकां अमाशे लागले म्हणटा कितें आतां लोक थोडो म्हणटा. थंय आमी सोलापूर गेल्ली न्हू. आमकांय थंय म्हणटालो अमाश येयली म्हणटकूच हेचें कितें तरी जाता. आमी सांगलें अमास बिमास त्यो म्हटलें बायबलान ना. आहा बायबलान अमास आमी वाचया मुद्दाम. इजाया प्रवाचाचें 1 पळोवया आमी. आमकां देव कितें सांगता ह्यो अमाशेच्यो बीन त्यो सगळें आमकां कित्याक सांगता तें पळोवया. पळया तुमच्यो दानाच्यो निरादी आनी भेटोवण्यो आनीक म्हज्या मुखार हाडूं नाका. तुमच्यो धुपाचो म्हाका कंटाळो येता. अमाश्यो, शेनवारां, जमाती, उत्सवाचो दबाजो आनी बराबर खोटेपण हें म्हज्यान सोंसूंक नजो. कितें म्हणटा आमकां देव सांगता? तुमच्या दानाचें म्हणटा म्हणजे ही फेस्तां हे धुपाचो देवाक कितें जाय? फुलां जाय? तुमचें हें जाय? नाका देवाक काय म्हणटा. हेचो आपणाक म्हणटा शेनवाराचो, अमाशेंचो, जमातेंचो, उत्सवांचो आपणाक म्हणटा ह्यो सोंसूंक जायना. हो कंटाळो येता म्हणटा, सोंसूंक नजो म्हणटा. आमी कितें करता? ह्यो अमाश्यो बीन त्यो हितून ना बायबलान. तेचो देवाक कंटाळो येता आनी फुडें बरयता तुमच्यो अमासाचो आनी उत्सवाचो जात्रांचो हांव काळजावन सावन कंटाळो धरता. त्याचो भार म्हजेर पडला. तो सोंसूंक म्हाका पुरो जाला. कितें म्हणटा? आमकां ह्यो जात्रो फेस्तां तेंचो आपणाक म्हणटा कंटाळो येयला म्हणटा सारको म्हणटा. कित्याक सांगता तो आमकां? ह्यो अमाश्यो बीन त्यो आमकां लागच्यो ना. ह्यो देवान करूंक ना म्हणटा न्हू. खूब जाणां म्हणटा कॅथलिका पासून म्हणटा अमाश्यो ही अमाश येयली न्हू म्हाका कितें जाता. विचारता मुद्दाम अमास केन्ना तुमची हें केन्ना? कित्याक आमकां लागतलें तें सगळें? आमकां जितून तसलें तें शिरापातलें सगळें सोडयलां म्हणटकूच आमकां तें आनी कितेंच लागचें ना. जितून आमचें सगळें तें खुर्सार घेवन मेलेलो आसा आमकां तें लागचें ना. तुमकां कोणी सांगल्यार जाल्यार तुमी सांगपाचें देवान सगळे दीस रचतना देवान सांगूं ना. देवान केला अमाश्यो बीन थंय फस्टूच पळय 6 दिसांनी देवान संवसार रचलो तेतूंत देवान बरयलां ना न्हू. देवान कितें आपणाक मनशाक कितें बरें जाय तेंच रचलां न्हू. काळो कुजवार समदिराक कितें जाय सुकण्यांक चंद्राक सगळें चंद्र सगळें देवान रचलां. त्यो आमकां कित्याक लागतल्यो? सूर्य चंद्र देवान रचला न्हू.
ते आमकां आमी तेचेर विस्वास दवरूंक कळना. असलें तुमकां कोणी सांगलें जाल्यार तुमी सांगपाचें तांकां हें बायबलान ना. जेजू ताका कंटाळटा, जेजूक हें नाका, जेजून तें रचूंकूच ना. जेजून सगळे दीस सारके रचल्या, रचूंक ना. दीस सारको रचला, रात सारकी रचल्या, आनी कितें म्हटलां तेणी राती भायर कितें उलयलां ना. ताका लागून आमी हे सगल्यांचेर विस्वास दवरपाचो न्हू. आमकांय कोणी सांगलें आमी स्पश्ट सांगता देवान सगळे दीस सारके रचल्या. एकूय दिसाक भेदभाव करूंक ना. केला? आमी केला न्हू मनशांनी. आमी मनशां करता न्हू भेदभाव. देवान केला, देवान सारके दीस रचल्या. दिसाक दीस म्हटलें, रातीक रात म्हटलें, आनी कितें तेज्या वयर केला? कांयच करूंक ना. हे सगळें आमी मनशांनी केलां. हे सगळें मनशाचें न्हू. ताका लागून आमी हे सगल्यांचो आमी दोश करता म्हणटा जेजू सांगता. ताका लागून आमकां कितें बरें जाय तें आमी उलोवपाचें, आमकां नाका तें आमी घेवपाचें ना. आमकां एक संवय आहा न्हू, आमकां कितें नाका तें उलोवपाची, आनी आमी लोकांचें पास्ट उलयता. उलयना? केन्ना केन्ना आमी उलयता न्हू लोकांचें कितें कितें म्हणटा पळय लोकांचें, तें आमी एक करपाचें न्हू. जेजून आमकां करूंक ना म्हणटकूच आमी तें सगळें सोडून दिवपाचें. जेजू कित्याक येयला? जेजू मोग दिवच्याक येयला न्हू सगल्यांक. तेणी सगल्यांक सारको मोग दिला न्हू, एक सारको. कोणाक भेदभाव केला? आनी जेन्ना आमी एकामेकाचो मोग करता तेन्ना कोण हाजीर आसता? देव न्हू. देव हाजीर आसता न्हू. आमी तो दोगा तिगाक हेट केलो आनी एकट्याक बरें केलें, देव आमकां बरो म्हणटलो? देवान तसो आमचो सगल्यांचो सारको एक सारको मोग केलो. कसो कळटा देवान आमचो सगल्यांचो मोग केला म्हणून? तो खुर्सार मेलो न्हू, कोण तरी मेला आमच्या पासून. तो भाव मेला, भयण मेला, कोण तरी मेला. तुका सांगतली ती हांव तुज्या पासत मरता. मरतली? तुका खंयसरूय घेवन वयतली मरता म्हळ्यार येतली फाटी. तुका एकट्याक सोडटली आनी जेजू सोडटलो आमकां? तेणी सांगलां न्हू, बरयलां बायबलान. आपूण तुका संवसार सोरो पर्यंत आपूण तुका केन्नाच सोडचो ना आनी सांडचो ना. आमी ह्या उचराक घट धरून रावंक जाय. थोडी कितें म्हणटा हांव एकटीच आहा मरे, म्हाका कोण ना. जेजू ना? जेजू घट धरून चलोंक जाय. जेजू सांगता आपूण तुका सगळी संवसार सोडटलो तुका, म्हटल्यार हांव तुका केन्नाच सोडचो ना. ताका उचराक घट धरून रावंक जाय आमी. जेजू आमकां केन्नाच सोडचो ना. आमकां खंयसरूय गेल्यार तो सोडटलो? आमी म्हणटा कितें जाणां, हांव एकटीच वयता पूण तुका कोण तरी लिफ्ट दितलो, कोण तरी तुज्या सायडीक तुज्या बसतलो, तो तुका गजाली सांगतलो. कित्याक जेजून आमकां सांगलां तुका आपूण केदीच सोडचो ना सांडचो ना. मदतगार आहा न्हू आमकां, हेल्पर दिलेलो आहा न्हू. पळयत आत्मो जेजू बापा कडेन गेलो आनी तेणी कितें सांगलें, हांव तुमकां एक शराती पावयतलो. तो शराती तुमच्या सांगाताक सदांकाल आसतलो म्हणटा तो. आयज आसतलो फाल्यां नासतना, सदांकाल आसतलो न्हू. आमी कोणाक घट धरून रावंक जाय? पळयत आत्म्याक आमकां सगळें शिकयतलो. कितें कळना तें आमकां रांदूंक कळना, ताका सांगूंक जाय पळयत आत्म्याक म्हाका शिकय रांदूंक. पळयत आत्मा तुका सारकें सांगता, मीठ घालूंक तुका सारकें शिकयता. अळणी आसल्यार खार पासून जाल्यार तो पळयत आत्म्या हें खार जालें मरे, तो आपुणूच ऑटोमॅटीक अळणी करून दिता. कित्याक अहो भावार्थ आहा जेजूचेर, कित्याक जेजूच्या उतराचेर. आनी आमी म्हणटा न्हू आमचे आदल्यो घडण्यो आमी घेवन बसत जाल्यार आमकां फुडें कितें कितें मेळचें ना तें. आयजाया 43:18-19 पळोवया आमी कितें म्हणटा तें. आमी लोकांचे पास्ट उलयल्यार आनी लोकांचे आमी आदलेच घेवन बसल्यार आमकां देव कितें म्हणटा तो पळोवया आमी. जाता न्हू आमचे कडेन सगल्यां कडेन आदल्यो घडण्यो, आमचे कितल्या वर्साच्यो घडण्यो, सासूमायन कितें म्हटलेलें, घोवान कितें म्हटलेलें तें आमी कितें करता आजून पासून आमी घेवन बसता. मागीर आमकां कितें देव म्हणटा, आमची मागणी आयकतलो मागीर देव. देवाचें उतर कितें म्हटल्यार आमकां याद येयना न्हू. आनी सासूमायन आनी हेणी कितले वर्सां 20 वर्सां पासून म्हटलेलें ती मरोन गेली तरी पासून आमकां तें याद उरता. घोवान सुद्दां कितें म्हटलेलें आमकां याद उरता. उरना? उरता न्हू. आमी तें बोक्षिता रोखडें बोक्षिता आनी परत मागीर कितें जालें 4-5 दिसांनी तुवें म्हाका तें सांग रे अशें अशें म्हटलेलें. परत हुस्किता आमी तें आमी केल्यार कितें जाता तें पळय आमकां. आदल्या घडण्याचो 18 आयजाया 18:19 पळोवया कितें म्हणटा तें. आदल्या घडण्याचो आनी उगडास करूं नाका. पुर्विल्ल्या काळाच्यो घडण्यो मनान
हाडूं नाका. कित्याक सांगता देव आमकां? आमी कितें करता? आदल्यो घडण्यो घेवन बसता. त्यो घडण्यो आमी कितें करूंक जाय? जेजूचेर उडोवंक जाय. तुमकां सांगलें न्हू हुस्के सगळे जेजूचे आमी कशे मारता ते? आमी स्लो मारता आनी परत घेता. मागीर त्यो आदल्यो घडण्यो आमच्या मनानूच उरता. आमी त्यो फुडयता ना न्हू, परत येता आमचेर त्यो. ताका लागून तो सांगता तुमच्यो सगळ्यो आदल्यो घडण्यो कितें आसा त्यो सगळ्यो तुमी मनान हाडटा आनी त्यो कितें करता? उचारता तुमी. उचारल्यो म्हणटकूच आमकां कितें जाता? फुडें आमकां कितें दवरलां देवान तें आमकां मेळना. आमी कितें केलां? आदल्याच घडण्यांक घट धरून बसल्या. म्हाका हेणी कितें म्हटलेलें, तेणी कितें म्हटलेलें, सासूमायन कितें म्हटलेलें, घोवान कितें म्हटलेलें तेंच घेवन आमी बसल्या. आनी तेच उचारता आमी आदल्यो घडण्यो. त्यो घडण्यो आमकां काडूंक जाय. त्यो घडण्यो आमी जेन्ना आमी उडयता जेजूचेर शेवटन मारता तेन्ना कितें जाता? आमकां फुडें रस्तो दिश्टी पडटा. नाजाल्यार आमकां रस्तो दिश्टी पडचो ना फुडलो. फुडल्या जाग्यार आमी कशीं वयतलीं. आदल्या घडण्यांचो आनी उगडास करूं नाका. पुर्विल्ल्या काळांनी घडण्यो मनान पासून हाडूं नाका म्हणटा. त्यो तुमकां कितें जाल्ल्यो घडण्यो न्हू, त्यो घडण्यो तुमच्या मनान पासून हाडूं नाका म्हणटा त्यो. त्यो घडण्यो मनान हाडल्यार कितें जातलें तुमचें? सगळें तुमकां फुडें कितें देवान दवरलेलें आसा तें तुमकां दिश्टी पडचें ना. तुमकां तर फुडलें जाय. फुडें तुमकां देवान तुमचें बरें बरें दवरलेलें आसा न्हू. आमकां दिश्टी पडटा? ना. पूण आमी कितें करता? पुर्विल्ल्या काळाक म्हणजे त्यो घडण्यो आमी घट धरून बसलेल्यो आसा. त्यो घडण्यो देव म्हणटा सोडा. सोडा म्हणटा. भुरग्याचें टेंशन, भुरगीं म्हाजी शिकना, भुरगीं सगळीं देवाच्या हातीन घालूंक जाय आमी. देव तांकां शिकयता न्हू. आमी शिकयल्यार शिकतलीं तीं? देवाचें उतर घात तीं देवाचें हितून शिकतलीं न्हू. म्हाजो घोव बरो ना जाल्यार म्हाजो घोव बरो आसा. आमी चेंज करूंक जाय उतरां आमचीं. म्हाजी बायल बरी न्हू. आमी कितें करूं? म्हाजी बायल बरी, इंटेलिजंट, बरें रांदता, बरें म्हाका जेवण दिता. आमी चेंज करूंक जाय. आमी कितें पयलीं कितें उलयतालीं न्हू तीं उतरां आमी चेंज करूंक जाय. मागीर फुडें कितें दवरलां तें आमकां मेळना. आमी उलयना त्या मनशा कडेन आमी उलोवंक जाय. उलयना जेजूक फुडें घालूंक जाय आनी सांगूंक जाय जेजू हांव ह्या मनशाक उलयतां. भयणी थोडीं कितलीं जाणां आसा आपले भयणी कडेन कितलीं वर्सां जालीं उलयना, भावा कडेन उलयना. कित्याक? तांकां देवाच्या उतराची समजूण ना. त्यो आदल्यो कितें म्हटलां पळय त्या घडण्यांक घट धरून रावल्या. ताका लागून ती कितें जाल्या? तेंचें निसणटण जाता. ती मागीर फाटीं फाटीं उरता. तांकां फुडें देवान कितें दवरलेलें आसा तें मेळना. कित्याक मेळना? तांकां देवाच्या उतराची समजूण ना. तांकां खबर ना हें सगलें फाटलें लायफ सगलें सोडून दिवंक जाय. फुडें कितें देवान दवरलां तें आमी पळोवंक जाय. आमचे कडेन जायना पूण आमी जेजू कडेन आदार मागूंक जावो. जेजू आमकां त्या उतरान घटाय दिता. कित्याक घटाय दिता आमकां कळना पूण देव आमच्या आदाराक येता आनी आमकां शिकयता. मागीर पळय तुमी आतां ह्यो सगल्यो तर तुमच्यो वस्तू सगल्यो तर तुमी सोडून दिल्यात न्हू. सगल्यो आदल्यो घडण्यो सोडून दिल्यात न्हू. फुडें तुमकां पळय कितें सांगता तो. पळयात एक नवें कर्तूब हांव करून येता तें घडोवन येता. दिसना तुमकां? पळय तुमकां म्हणटा फुडें आपूण नवें कर्तूब करता, बरें बरें करता. तें तुमकां दिसना काय म्हणटा. तुमी फाटलेंच घेवन बसल्यान. तुमकां फुडलें तर कितें जाय जाल्यार तुमी कितें करपाचें तें. हय म्हणटा अरण्यांत हांव एक रस्तो करता म्हणटा. अरण्य पळयलां तुमी न्हू जंगल. त्या अरण्यान रस्तो जाता? देव सांगता तुमी तर फाटल्यो घडण्यो सोडून दिवशात जाल्यार थंय तुमच्या घरा भोंवतणी कितें ना तें आपूण करतलो. केन्ना करतलो? जेन्ना तुमी ते फाटल्यो सगल्यो संवयो सोडून दितल्या तेन्ना. सगलें आमी उलयता कितें वायट न्हू तें सगलें सोडून दिवपाचें आनी आमी फुडें वचपाचें. पंगड परत वाचता. पळयात एक नवें कर्तूब हांव तुमकां करून येता तें घडोवन येता. दिसना तुमकां? हय अरण्यांत हांव एक रस्तो करता. पंगड जमनींतल्यान नदी व्हांवशी करता. पंगड जमनीन आहा पळय कसली खळबाडी ती झरीसून थंय तुमकां आपूण म्हणटा नदी व्हांवशी करतलो म्हणटा. पंगड जमनींतल्यान जाता कशें नदीचें हें करपाक? देवा कडेन जाता न्हू सगलें. ताका लागून आमी पंगड जमनीन तें हें करता पळय तें आमी चिंतून म्हणूंक जाय. हांवें वेंचून काडलेले म्हजे परजेक अरण्यांत हांव उदक पिवोवंक दितलो.
पळय उदक ना थंय हांव उदक दितलो म्हणटा, म्हणून हांव पंगड जमनींतल्यान नदी व्हांवश्यो करतलो. आतां पंगड कांयच दिश्टी पडना थंय हांव नदी व्हांवशी करतलो म्हणटा. कित्याक करतलो? तुमी जेन्ना फाटलें सोडून दिता तेन्ना देखून म्हाका मान महिमा दिवंक सावजा कडेन आनी शिमरींग पळय हांव म्हणटा तुमकां ते रस्ते मान ना महिमा ना थंय हांव म्हणटा महिमा करून दाखयतलो म्हणटा. म्हज्या खातीर हांवें रचून काडला पोरजा ते पोरजेक हांव वखाणी घालयतलो. हांवें तुमकां सगल्यांक वेंचून काडला तेंच्या मदीं हांव तुमकां व्हरोन तुमची महिमा गाजयतलो म्हणटा. केन्ना गातले हें सगलें? आमी सगळे पाठ सगळे सोडून दितले पळय तेन्ना. देवा कडेन सगळें जाता आमच्या, जायना? देवा कडेन ताका लागून देव सांगता आमकां आमी कितें गोड धरून दवरलेलें आसा तें आमी सोडून दिवंक जाय. आमी जेन्ना सोडून दिता तेन्ना आमच्या जिवितान आमकां फुडें फुडें कितें ना तें दिश्टी पडटलें. जातलें न्हू? तुमकां भावार्था न्हू पोरणें सगळें सोडूच्या? आं? पोरणें सोडून दिल्यार आमकां कितें मेळटलें जाणा न्हू तुमी? आमी पोरण्याक घट धरून मेळटलें आमकां? आतां सगळें आमकां जाता न्हू? घोव सोरो पिवन येयलो ताका कासा करपाचें ना. घोव म्हाजो जेजूचें रगत पियेता. सरेसराचो आत्मो म्हाज्या घोवाचेर आसा, देवान ताका अभिशेक केला. ताका तर खोशी आहा सोडपाची जाल्यार तेणी सुद्दां उसारूं येता हें मागणें. दिसाक सकाळचे 25 खेपो, दनपारचे 25 खेपो, रातचे 25 खेपो, सांजे 25 खेपो ऑटोमॅटीक सोडूंक जाता सोरो बिरो. कित्याक आमी जाणा न्हू, आमी पळयलां आमच्या जिवितान आमी अनुभवला हें कोटेशन म्हणून लोकांनी कितलो सोरो सोडला. सगळीं बरीं जाल्या, वायटा बरीं जाल्या. ताका लागून आमी जितलें उलयता तें आमचेर आहा धरलेलें. आमी तर म्हणीत ना आमचो बापूय पियेतालो न्हू रे म्हणून ते भुरग्यांक येयला, ते फॅमिलीक येयला, हें येयला, जातलें? आमी तें म्हणपाचें न्हू. आमकां जेजून सगल्या शिरापांतली सोडून घेतल्या आनी आमकां त्या फॅमिलीच्या कळसान धरूंक ना. आमकां धरल्या आमचे शिराप येतलो ना न्हू. जेजून ऑलरेडी शिराप घेवन खुर्सार मेलोलो आसा. आमकां फॅमिलीचें कांयच लागचें ना. आमी खूब जाणां म्हणटा न्हू, डॉक्टर पासून म्हणटा तूं डॉक्टराक कितें तुका आतां सिकनेस येयले डॉक्टराक डॉक्टर कितें फॅमिलीक आसले हेका आसले ताका विचारता न्हू. तें आमी कॅन्सील करूंक जाय. आमकां फॅमिलीचो शिराप लागचो ना. आमी जेजू क्रिस्ताची कूड जाल्यार आमकां तें लागतलें? आमी जेजूची कूड म्हणटा वयल्या वयर म्हटल्यार आमी मानून घेता? आमी मानूंक जाय खरेंच जेजूची कूड जाल्यार जेजू कांय नासलें तें आमकांय नासचें ना. कित्याक तेणी आमचें सगळें आदली बदली केलां. आमची ती वायटावी कूड आपलेचेर घेतल्या आनी तेची कूड आमकां दिल्या. मागीर आमकां वायट आनी कांयच लागचें ना. ताका लागून आमी आमचीं उतरां चेंज करूंक जाय देवाच्या उतरां प्रमाणे. देवा आमी चेंज करता कशीं आमच्या संवसारी उतरान जावची ना, डॉक्टराच्या उतरान जावची ना. आमचीं उतरां फकत चेंज जाता देवाच्या उतरान. देवाचें उतर घेवंक जाय आनी म्हणूंक जाय म्हाजो घोव बरो, म्हाजी बायल बरी, हांव तेचो मोग करता, भुरगीं म्हाजी बरीं म्हाजी भुरगीं शिकता. आमकां कितें जाय तें आमी उलोवंक जाय. म्हाजो चेडो बरो आसा, म्हाजो चेडो कामाक वयता, म्हाजो घोव वचना सुद्दां जाल्यार म्हाजो घोव कामाक वयता, गाडी चलयता, म्हाका बसयता फाटल्यान. आमकां कितें जाय तें आमी उलोवंक जाय. आमी तर फाटलेंच घेवन बसल्या जाल्यार फुडलें आमकां दिश्टी पडटलें ना न्हू. आमी उलोवंक जाय. आमच्या भुरग्यांचेर सदींच हात धरूंक जावो आनी म्हणूंक जाय जागी आसतना म्हूण न्हिदली न्हू सुस्त व्हडली जांक धाकटी आवयनी भुरग्यांचेर हात धरून मागणें करूंक जाय. सरेसराचो आत्मो भुरग्याचेर आसा, देवान ताका अभिशेक केला सगल्या वायटांतली. तांकां क्रिस्ताचें मन मेवलां, तांकां देवाची शिकवण दिल्या, देव तांकां शिकयता, सांबाळटा आनी तांकां अशें आमी तांकां म्हणीत रावूंक जाय. तेन्ना तांकां आशिर्वादांनी भरता मागीर तीं भुरगीं आनी बरीं शिकोवंक पावता. आसलेली बरी शिकता, अनपड आसली शिकोवंक जायना ती. आमी कितें करता आमी तेंच उलयता तो पळय रे शेजाराचो बरो काय बरो फर्स्ट रँक घेता, तूं कितें रे बड्डो. मागीर कितें जाता तो बड्डोच जाता. आमची उतरांनी न्हू, आमची उतरां. तो एक भयण आसली, तेजो बापूय ताका सदींच म्हणटालो खंय डुकर रे तूं, डुकर तूं चेड्याक. तो मागीर खेळटाना कितें जालो
बॉल बीन खेळोंक वयतालो न्हू, फुटबॉल खेळोंक वयतालो कितें बॉल तो कणान गेलो न्हू, ते हेचे कण आसता ना ते उदकाचे, ते कणान वचून बरो सारको तो बॉल घेवन तो पेयतालो भितर. कित्याक आमची उतरां न्हू, दुकोर म्हटलो ताका, दुकरो कोणाक लोळना. ते उतरां वरवीं आमी चेंज करूंक जाय आमची उतरां. ताका लागून आमकां देव सांगता तुमची उतरां चेंज करा. आमची उतरां खंय देवाच्या उतरां प्रमाणे जावंक जाय. देव कितें सांगता आमकां, देवाच्या उतरां सांगता कितें आमकां देव सांगता तुमकां जाय तें उलोवया. तुमकां जाय तें उलोवंक जाय न्हू आमकां दिश्टी पडटा तें उलय सांगलां, दिसना तें उलय सांगलां. तो भुरगो बरो शिकता. आमी तसलीं उतरां उलोवंक कळना आपल्या भुरग्यांक. आमच्या भुरग्यांक बरीं बरीं उतरां उलोवंक जाय. तेन्ना कितें जाता, आमचें जिवीत चेंज जाता आनी तेंचेंय जिवीत चेंज जाता. भुरगीं कशीं चेंज जाता, आवयचें जिवीत पळोवन न्हू. आवय तर ओग्गी शांत रावत जाल्यार भुरगीं पळय शांत, मम्मी आज तूं ओग्गी कित्याक गे म्हणटा. आनी ती चेंज जाता. ताका लागून आमचेर धरलेलें आसा आमी कितें उलयता आनी कितें करता आनी कोणाच्या उतराचेर आमी डिपेंड रावता ती. कित्याक आमकां सांगलां देवजून एकामेकाचो मोग कर सांगलां न्हू. आमकां झगडी कर सांगल्या ना. आमी झगडी करीत जाल्यार कोणाची भुरगीं आतां, देंवचाराची. आमी देंवचाराची भुरगीं न्हू, आमी देवाची भुरगीं. देवान आमकां वेंचून काडलेलीं आसा. आपल्या एका उतरान आमकां तेणी रचलेलें आसा. एका आमकां एक उतर दिलेलें आसा, जिवें उतर सुडसुडीत तें दोनी वाटांनी पाजलेलें तें दिलेलें आसा आमकां. ते खातीर आमी कितें उलयता आनी कितें करता तें सगळें. आतां आमी कितें म्हणटा, आमकां देव फोटींग उलयल्यार कांय जायना, आरे एक फोट मारल्यार कांय जायना म्हणिना आमी, म्हणटा न्हू. तें आमकां देवाक सगळें खबर आहा न्हू. आं पळोवया आमी तें 4:13 आहा तें Hebrew 4:13. कितें म्हणटा, देवा मुखार लिपोवन उरलेले तसली कसलीच रचना ना, पूण त्याचे नदरेक सगळें विंगळें आनी उक्तें, आनी ताकाच आमी आमच्या जिविताचो हिशोब दिवंक जाय. कितें सांगता, आमी म्हणटा एक फोटींग मारल्यार कांय ना रे. देव सगळें जाणा न्हू, देवा मुखार सगळें विंगळें आनी उक्तें. आमी कितें करता, इल्ली मारल्यार रे देवा, धाकटुली फोट मारल्यार. एक फोट, व्हडली फोट, धाकटी फोट, कितें फोटूच न्हू. ताका लागून देव आमकां सांगता, फोट मारता तुमी इतली सुद्दां मारल्यार सुद्दां देवा मुखार सगळें विंगळें आनी उक्तें. देव आमचें सगळें पळयता. तूं कितें फोट मारताय, कितें आयज दिसता तूं कितें केलाय, कोणाक देवाचें तें सगळें कितें सत उलयलाय, तें सगळें देवा मुखार आमचें विंगळें आनी उक्तें म्हणटा. आमी कितें म्हणटा, देवाक खबरूच ना. देवाक सगळें विंगळें आनी उक्तें म्हणटा न्हू. कसलीच तसली देवा मुखार लिपोवन उरलेली तसली कसलीच रचना ना, पूण त्याचे नदरेक सगळें विंगळें आनी उक्तें. आमी ताका आनी आमच्या जिविताचो हिशोब दिवंक जाय. आमी कोणाक हिशोब दिता, मनशांक न्हू. देवाक हिशोब दिवंक जावो. आमी एक करता तें कोणाक हिशोब दिवंक जावो, कोणाक लागून करता आमी, देवाक हिशोब दिवंक जावो आमचो. फोट मारल्यार कितें केल्यार, कितें देंवचाराक हिशोब दिता. आमकां दोन आहा, एक आहा आमकां देवाचो आनी एक देंवचाराचो आत्मो आहा. देवाचो आत्मो कितें करता, आमी कितें उलयता तें देवाचो आत्मो घेवन वयता. दोनूय उतरां सेम. आमी कितें उलयता, वायट उतरां उलयता, तो देंवचाराचो आत्मो व्हरता आनी तो कितें करता, तुजें निसणटण करता. ताका लागून आमचेर धरलेलें आसा, आमी कोणाची उतरां उलयता ती. आमचेर तर कोणाची उतरां उलयता, आमी बरीं उतरां उलयता, तो बरीं उतरां आनी आमचें काम करून येता. आमी म्हणून जेजूच्या गायांनी आमी बरीं जालीं ऑलरेडी, देवाचें आत्में व्हरता आनी तें काम करून येता. आनी ह्यो आत्मो आमी म्हणटा, आवय म्हाका आंगर दुखता गो, आंगर पेन येता, तकली फोडटा. कितें करता, देंवचाराचे आत्मे येता. ताका कितें जाय देंवचाराक, तुज्या तोंडानसून एकूच उतर जाय. तो पळयता तुजे कुशीक रावून, तूं तोंडानसून खंयचें उतर भायर काडटाय तो, आनी तो व्हरता आनी तुजें काम करून हाडटा.
देव कितें करता, देवाच्या आजबोडयांक तुजें उतर हें आयकोंक येयना वायट, तांकां फकत तुमी कितें देवाचें उतर उलयता तेंच तांकां आजबोड्यांक आयकूंक येता आनी ते वयता आनी तुजी पेखोवणी हाडटा. आनी देवचाराचे आत्मा कितें करता, तुजें व्हरता आनी तुजें निसणटण करता. तूं कितें म्हणटाय, हांव इतलें उलयतां पूण हांव दोनूय उरता, जेवच्या गायांनी म्हणटा आनी दुखताय म्हणटा, पेनूय आहा म्हणटा. मागीर कितें करता, तें जातलें तुजें? आमकां एकूच म्हणूंक जाय, देवाचें नाल्यार देवचाराचें, दोनूय. म्हणजे आमकां कितें सांगलां, एकूच उलय सांगलां देवाचें. आमी कितें करता, मिक्सअप करता न्हू, मागीर आमकां पेखोवणी मेळत ना. मागीर म्हणटा हांव थंय रिट्रीटाक गेल्लें मुगो, म्हणल्यार कामूच जावंक ना, म्हाजो पांयूच बरो जावंक ना, हेंच जावंक ना. कित्याक म्हणटा, आमकां देवाच्या उतराची समजणी आहा पूण आमी ती घेवंक ना. ते पळय पयलींच पडलेले बी सांगले सकाळीं न्हू, बियाची वापर सांगलेली न्हू, रस्त्यार पडलेले ते बी तशें रस्त्यार पडलेले बी कितें जाता, समजणी घेतल्या तुमी आतां. मागीर ते वाटेर वयताना कितें जालें, अंडरस्टँड तेजी घेवंक ना सारकें मिनींग, ते मागीर रस्त्यार पडलेले. मागीर ते सुकण्यांनी येले तुमचे, म्हणजे देवचारान येले. सुकणी म्हणजे तुज्या काळजांतले बी काडून तो देवचार घेवन गेलो. ताका लागून आमकां हिलींग मेळना असले बी घातले म्हणटकूच. ताका लागून आमी चिंतूंक जाय आमच्या जिवितान आमी कसली बियां घालता, देवाच्या उतराची काय कसली ती. आमकां येतलो, आमकां कोण कोण कितें कितें. आतां तुमी हांगर बसल्या म्हणून बरी आसा, तुमी गेटीच्या भायर गेल्यार येतलो तुमकां, बशीन वयताना टेक करून मारतलो. कसली उतरां येतली, जावचें ना? जाता. शिटार बसले म्हणटकूच मातसो तेंकलो जाल्यार उतरां येता न्हू. ताका लागून आमी आतां चेंज जालेली आसा. आमची उतरां आमी कशीं करतलीं तें आमचेर दवरलेलें आसा. चर्चीन पासून जाता, जाता आमचें. तूं तर आयज मिसाक वयताय, तें म्हाजें दुश्मन आयज गेलां, हांव फाल्यां वयतलीं, हांव आयज वचाच ना कित्याक तें गेलां आयज, जाता न्हू. आमी बसूंक तयार आहा, म्हाज्या शिटार बसता, म्हाज्या शिटार बसला ते उठ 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 करता, नाल्यार तूं सायडीक बस गो म्हणटा आमी, हांव इतलीं वर्सां ह्या शिटार बसलेली आसा, हें सीट म्हाजेंच म्हणटा. नाल्यार बाबा तो कोण बसला हांवें आसूं, प्रेज गॉड, हांव दुसऱ्या शिटार बसता. जाता सगळे कडेन. तुमी हांगर आहा म्हणून ओगी आसा, भायर वतकूच हे सगळें आमकां टॅस्टींग येतलें. आमकां कसो प्रिती मोग जावो, कोणा कडसून मोग कसो मेळोंक जाय, कितें गिफ्ट मेळोंक जाय, तें आमचेर दवरलेलें आसा. आमी ना, आमी म्हणटा जाल्यार थंय जाता, घरानूय जाता. आतां घरान गेले, कोणी घोव म्हणटलो रिट्रीट करून येयलाय मगो तूं, आनी कसली उतरां गो तुजी, हें उतरां म्हणटलें बरें. त्या वाटेन आपुणूच चेंज जावंक जाय न्हू, तोंड चापून रावपाचें. तेणी कितें म्हटलें न्हू, ओगीच रावंक जाय. नाल्यार टॉयलेटान वचून आर्गां दिवप, थँक्यू जिजस, थँक्यू जिजस, गिफ्ट ऑफ टांग वचून. टॉयलेटान बरें न्हू, कोण येयना न्हू, कोण येता टॉयलेटान, कोण येयना पळय. घरा कडेन सगळें डिस्टर्ब जाता, टॉयलेटान गेली, गिफ्ट ऑफ टांग यूज केली, हालेलुया हालेलुया, तो शांत जालो. भायर येता म्हणसर, भायर तर रावात जाल्यार तोंडाक तोंड जाता न्हू, तें बरें न्हू. ताका लागून आमी आतां कसली उतरां वयता कितें तें आमचेर दवरलेलें आसा. आमकां सगळें जेजून सगळें दिलेलें आसा आनी शिकयल्लें आसा. खातीर आमी थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. आर्गा तुका जेजू, आयच्या दिसा पासून अशा वेळा खातीर तुका आर्गायता. तुवें ह्या भावा भयणांक कितें तरी बरें तरी शिकयलां म्हणून तुका आमी आर्गायता. थंय सोम्या तुका आर्गायता. ह्या हांगर आमकां एक जागो दिलेल्या त्या भावा पासत तुका आर्गायता. तेजे चड चड उपकार, कित्याक हांगर येवन जायतोच लोक तुजें उतर आयकून तांकां समजणी मेवल्या आनी तांकां जायत्यो तेंच्या जिवितान मिलाग्री जाल्या म्हणून त्या भावा पासत तेजे फॅमिली पासत तुका आर्गायता. थंय सोम्या तुका आर्गायता. सगळ्या हांगा JCLM टिमींक आदार येता तेंच्याय पासत तुका आर्गायता. तांकां आनीक आनीक देण्यानी भरलेल्या पासत तशेंच तुका आर्गायता जेजू. हे आमकां हांगासर जेवण दिलेलें रांदतल्या भाव भयणां पासत, ती आदार करतल्या तेंच्याय पासत तुका आर्गायता. तांकां घटायेन आनी मोगान भरलाय सोम्या, आनी मोगाचेच काळीज दिला तांकां म्हणून तुका हांव आर्गां दिता जेजू. तशेंच सोम्या हांगर आसलेल्या सगळ्या भाव भयणांक हे येयलेले आसा तांकांय तुवें मोगान भरला आनी मोगाचेच काळीज दिला. यूट्यूबार आयकतल्या भाव भयणांक तांकांय सोम्या आपल्या घरांत कशें वागूंक जाय तें तांकां शिकयलां. मोगाचोच आत्मो दिला तांकां
काय म्हणून तुका आमी आर्गायता. तशेंच सोम्या आमचे सगळे सोम्या हे केबल कंप्युटर सगळ्यांचेर तुजो आशिर्वाद घातलाय आनी ते बरे भाशेन तूं सोम्या देवाचे उतर दुसऱ्यांक पावयताय म्हणून तुका आमी आर्गां दिता. तशेंच सोम्या तुका आर्गां दिता. आनीकूय जायती भाव भयण आसा तांकां आजून देवाचें उतर मेळोंक ना, ते युट्यूबार वचोन देवाचें उतर आनीक खोल खोल शिकता म्हणून तुका आमी आर्गायता. हें मागणें आमी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केलां. आमेन. जेजू हांव तुजें मांस खाता. जेजू हांव तुजें रगत पियेता. जेजू तूं म्हजे भितर जियेताय आनी हांव तुजे भितर जियेता. थँक्यू जेजस. आमेन.